वक्फ आणि हेर विधेयकांक लागून गोयचे एसटी आरक्षण विधेयक अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात मंजूर जावंक शकले ना। फुडल्या पावसाळी अधिवेशनात चर्चे उपरांत हे विधेयक निश्चितपणान मंजूर जातले, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडेन आश्वासन दिला। आमचे एसटी रिजर्वेशन बिल जे आसा ते मोस्टली जुलयान जेन्ना आमचे पार्लिमेंट सेशन जातले त्या वेळाचेर जातले आनी त्यामुळे एकूण जी वेगवेगळे विषय वेगवेगळे हे म्हाका तुमच्या समोर दवरपाक जाय आशिल्ले ते दवरपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा। जालें कशें की गेल्या वेळाचेर ते हय 100% येतलें। जालें कशें की वक्फ बोर्ड जें आसा बिल हें जॉयंट पार्लिमेंटरी कमिटीक धाडलें आनी ताचो रिपोर्ट आयिल्लो आनी त्यामुळे जें जितले बेगीन जावं जाय, कारण तेचें इम्पॉर्टन्स जो आसा तो हांवें तुमकां सांगपाची गरज तुमी सगळ्यांनी टीव्हीर पळयलें, कारण इतलें म्हणजे पयल्या वेळाचेर लोकसभा 2:30 पर्यंत चल्ली आनी राज्यसभा सकाळची फांतोडी 4 जावन 10 मिनटांनी सोंपली। म्हणजे आमी एकाच दिसाक 2दा बसचें पडलें, म्हणजे परत सकाळीं आमी 11 परत सुरू जाली, म्हणजे त्या 3 तारखेची 4 तारखेर सोंपली आनी 4 तारीख परत सुरू जाली पार्लिमेंट सेशन। आनी त्यामुळे वक्फ बोर्ड हें देशभरा भितर इम्पॉर्टंट बिल आशिल्लें आनी त्यामुळे ताका तांच्यांनी प्रायोरिटी आमचें एसटी रिजर्वेशन बिल हें आमचें गोंयचें बिल आसा आनी त्यामुळे फायनली गोवा आनी ज्या वेळाचेर ते पळयतात तेन्ना दे हॅव गिवन प्रिफरन्स फॉर वक्फ बिल आनी फुडल्या वेळाचेर आमचें एसटी रिजर्वेशन बिल डेफिनेटली जुलयान जी पार्लिमेंट मॉन्सून सेशन जातलें त्या सेशना भितर तें बिल येतलें डेफिनेटली। कारण हांवें तुका सांगलें पळय फ्लायओवर हें खंयचें दक्षिण गोंयचें न्ही, कारण हांव राज्यसभा मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसल्या कारणान म्हाका संबंद गोंयचे इशू लागतात। हांवें जे विशय उलयलो ते इट इज नॉट स्पेसिफीक टू उत्तर गोवा दक्षिण अशें, दीस इज फॉर ऑल गोवा न्ही। सिवील रिपोर्टाच्या संदर्भात गोंयांक फायदो आसा, देशभराकूय फायदो आसा। हांवें जें सांगलें फेक कॉल जे येतात आनी लोकांक पयशे लोकांचे वयतात त्या हातूंतल्यान ते जर सायबर हें करतात आनी त्यामुळे तो विशय सगळ्यांक लागता आनी त्यामुळे हें जें बिल हें आशिल्लें फ्लायओवर इट इज इन सावथ गोवा। तो आमी पळयता आसतना इलेक्टरल पॉलिटिक्स आमचे वेगळे आसात, पण आमी तशें कांय हें आसना, आमी मेळटात पार्लमेंटान त्यामुळे आमी कांय विशयांचेर डिस्कसूय करतात। त्यामुळे आमच्या भितर एज अ इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट पळयता आसतना आमी एक स्टेट म्हणून पळोवंक जाय आनी ताका लागून कशें आसा की विविध विशय हांवें तुका सांगलें न्ही, कारण खूब खासदार आसतात। हांवें 125 मांडले म्हणून 125 येना न्ही, दिसाक सादारण एक तरी म्हणजे हायस्ट आयला म्हाका दिसता अमंग ऑल द एमपीज आमचे 245 खासदार आसा आनी त्यामुळे तातूंतल्यान म्हजो एवरेज असो एकूय दीस नाशिल्लो की ज्या दीस म्हजो प्रश्न पार्लिमेंटान ना। एवरी डे म्हजो पार्लिमेंटान प्रश्न आसतालो, दिसाक 3-4 आनी हांव सदांच तुमकां ते शेअर करतालो। त्यामुळे सदोदीत येताले तातूंत आमी ट्राय करूं जाय, त्यामुळे खंयचो विशय जो आसा इट इज इन इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट आमी सगळोच विशय व्हरपाक लागून आमी कांय येना, आमी आसात न्ही। ताका जर कितें आसत जाल्यार ताणें उलोवपाक हरकत ना, वी आर देर फॉर द पार्ट। आमचें सरकार केंद्राक आमचें सरकार आसा, गोंयांत आमचें सरकार आसा आनी त्यामुळे ताका दिसता की समथींग टू बी कंट्रिब्युटेड डेफिनेटली मोस्ट वेलकम, कांय प्रॉब्लम न्हू। तेचेर प्रस्ताव जो आसा तेचेर आमी फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्र्यांनी उलयला, कारण ताका 1-2 जी स्टेशनां आसा ती जावपाक जाय, ती जाल्या नंतर तांच्यांनी म्हटलें कारण ते कितें स्टॉप मेळूं जाय न्ही एक्स्ट्रा, कारण आज तुका स्टॉप कितले आसा पेडण्यां, थिवी आनी मागीर करमळी आनी मडगांव। लोकल जेन्ना करता तेन्ना आनीक 2 एडिशनल जाय न्ही, मागीर लोकल तेजो फायदो कसो मेळटलो। आतां तें कशें तें डिमांड, कारण कशें आसता की हळूहळू लोकांची मेंटली हें जाली मानसिकता जावं जाय। दक्षिणेकूय आनी एक मागलें थंय तें जालें नंतर मागीर जातलें, कारण तें कितें आसा सांगलें म्हणून आतांच जावचें ना न्ही, इट वील टेक टायम। पण रेल्वे भितर जी सुदारणा आज आमी पळयतात ती जर पळयली आसत जाच्या 2014 पर्यंत आनी आतां जर आमी पळयलें आसत जाल्यार भरपूर प्रमाणात सुदारणा जाल्ली आसा। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।